मोगाळ भाव भयणीनो आनी अपुरबायेच्या भुरग्यांनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस आंवडेता आनी जेजूच्या नांवान तुमकां सगल्यांक आयच्या मिसाच्या समारंभाक माय मोगाचो येवकार दिता. आयचे मीस खेरीत भाशेन आमी सुपुल्ल्या भुरग्यांक 10 वर्सां ताजे सकयल आसलेल्यांक तांच्या आवय बापायक आनी तशेंच आयज वेदी सेवकांचो दीस म्हणटच आमी वेदी सेवकाकूय आयच्या मिसाक आमंत्रण दिल्लें आसा. जायतीं जाणां तुमी घडयेक जायतो काळ 8 म्हयने सुमार मिसाक पावंक नात, कित्याक आमी एका अथीर काळान आमी आसा. कोवीड-19 हें पॅन्डेमीक जावन आमची इगर्जो बंद आसल्यो. उपरांत आमी तयारी केल्या उपरांत ऑगस्टाचे 30 तारखेर ही आमची इगर्ज बावाडक्यां उक्ती केल्या. तेन्ना तावन आमी दिसपट्टी मीस भेटयता. आयज जेन्ना तुमी जायतीं जाणां जायत्या काळान आयल्यान आमी थोडे जे गरजेचे एसओपी सांबाळूंक जाय ताजो तुमकां आमी उगडास करूंक सोदता. तर सगल्यांची सुरक्षा मनान धरून आमी हे एसओपीज सांबाळूंक वावरुया. पयले सुवातेर तुमी फेस मास्क घातलेलें आसा तें आख्ख्या समारंभाक तें फेस मास्क तुमी घालुनूच रावचें, तुमी काडचें न्हय. आमच्या वॉलंटियर्सांचें तुमी आयकुचें आनी तुमकां दाखयल्ल्या जाग्यार तुमी बसचें. सेवाधर्मीक समारंभणी सोंपा पर्यंत तुमी तुमच्या जाग्यावेली हालचें न्हय. तुमकां थंडयेची वा जोराची कुणां आसल्यार तुमी इगर्जेंतली भायर सरची. एकामेकाक हात दिवच्यो, वेंग मारच्यो, समाजीक कुणां वाटावच्यो. हाय टच जाग्यांक जशी परी इमाजींक, door handles, railings, donation boxes हांकां हात लावचे न्हय. इगर्जेन भितर न्हय म्हूण इगर्जेंतलें भायर कितेंच हाडचें व्हरचें न्हय. सेवाधर्मान गायना एकलोच गावपी गायतलो, हेरांनी ओगेपणान गायनांनी वांटो घेवचो. आमी पवित्र कोमिन्यांव मिसाच्या शेवटाक दितले. कोमिन्यांवची मांडावळ बरे भाशेन सांबाळची. कोमिन्यांव जिबेर न्हय पूण फकत हातांचेर घेवचो. इगर्जेंतली भायर सरतना दारा लागीं दवरलेल्या डोनेशन बॉक्सांनी तुमची देणगी घालची. मीस सोमतोच वेळ ओगडायनासतना इगर्जेच्या एक्झीट दारांतल्यान एकामेका तावन 6 फीट अंतर सांबाळून भायर सरची. इगर्जेंतली भायर सरतच जोम्या जोम्यांनी एकठांय जावचें न्हय. तुमच्या सहकारा पासत तुमकां सगल्यांक काळजान तावन देव बरें करूं म्हणटा. देवान तुमचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद घालूं आनी सायबीन मायन तुमकां आनी आमकां सगल्यांक सांबाळूं. देवाचे वेदी सोरया वता कुशळताय संतोस म्हाका दितल्यान देवाशी विश्वास दवरून हांव वता देवाशी देवाशी हांव वता तुजो उजवाड म्हजेर घाल तूं विश्वाशी म्हूण कळून तुज्या होजी दोंगराशी दोय म्हाका वाट्याकूय देवाचे वेदी सोरया वता कुशळताय संतोस म्हाका दितल्यान देवाशी विश्वास दवरून हांव वता देवाशी देवाशी हांव वता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापा मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणांनो, आमी सगळीं जेजूची पाटलावदार. आमी पाटलावदार न्हय थोड्याच सुवातांचेर पूण सगळ्याक. पाटलावदार न्हय थोड्याच घोडयांक पूण सगळ्या वेळार. ह्याच पासत आयचो विशय आमकां शिडकायता. म्हणटोच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण घोडी तुमी नकळत. आयज आमी महा धर्म प्रांतीक वेदी सेवकांक भेटयलेलो दीस समोर म्हणटा. तेन्ना जावं वेदी सेवक वा क्रिस्ती भावा भयणां कशी आमी सदांच जागृतायेन जियोंक आमी सगळ्या खातीर आनी खेरीत भाशेन वेदी सेवका खातीर हे मिसाचे भेटेंत मागुया. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो आनी खेरीत आपुरबायेच्या भुरग्यांनो आनी वेदी सेवकांनो, तशें परी आमच्या बाबान ह्या सुरवातीच्या उतरांनी आमकां आयच्या सेवा धर्माचो विशय आमकां उगडास केला. आमी सदांच जागृत रावंक, जागृतायेन आमी जियोंक, जागृतायेन आमी आमचो वावर करूंक, जागृतायेन आमची सेवा दिवंक देव आयज आमकां आपयता. तर दिसा दिसपट्टी सगलो जो आमी वावर करता तो सदांच जागृतायेन आमी करूंक आमी मागतना खेरीत भाशेन आमच्या वेदी सेवकां खातीर मागुया. आमची वेदी सेवकां खेरीत भाशेन वेदीची सेवा करतात. हो तांकां दिल्लो जबाबदारेचो वावर व्हडे उमेदीन, मोगान, कुशालकायेन, उदारपणान ती करतात. ह्या सगल्या आमच्या वेदी सेवकांचेर जेजून आशिर्वाद घालूंक आनी तांणी सदांच असल्याच उमेदीन, असल्याच मोगान, जागृतायेन आपली सेवा दिवंक तांचे पासत खेरीत भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया. आनी आमची भेट देवाक मानता दुसरी जावंक पयले सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण वळखून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणे मागुया. देवाची काकलुती कुलो मारून सगळीं बारबर म्हणया, हांव पातकी सरपविदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान सारून, वायट धारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, Krista kakut kol. Somya kakut kol. Somya kakut kol. Moima deva Sorgiani shanti tacha ista samsari Sarvesvara deva Sorgicharaya Sorpodveda deva deva papa Ami tuka namaskar kota Ami tuka din vasa Tusha tor vaibhava pasot Ami tuka vakantav Moima deva Sorgiani shanti tacha ista samsari Somya Jesu Krista Bapa chaya klaskuda Somya deva deva chishirye Tu samsarache Pap katar Amshi kaklut kaklut kor Tu bapa chaus vyak baslay Amshe magne aikunge Moima deva Sorgiani shanti tacha ista samsari Kitak povitatmya sangati Deva Papa Shivoi min Jesu Krista Eklos tu povi, eklos tu isvor, eklos tu pormesvor Moima deva Sorgiani shanti tacha ista samsari. Amen. प्रार्थुया. सत पदवेदार देवा आमच्या कोणवळ्या बापा आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसलीच आडखळ नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां आनी किरीत भाशेन आमच्या वेदी सेवकांक कृपा दी. उपकार आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. जाणवाय पोरजोलीत तिचो पोरजोड उणो जायना. तिचो मोग करतात ती तिका रोखडीच सोदून काडटात आनी सोदतल्यांक ती मेळटा. आपणाक आशेतल्यांक आपणाची ओळख दिवंक ती आपुणूच फुडें सरता. भोव सकाळीं थावन तिका सोदतल्यांक कसलीच आडखळ सांपडची ना. ती तुज्या दाराशी बसलोली तुका मेळटली. तिजेर चीट दवरूंक सोपूर्ण जाणवाय. तिचे पासत जागरण करून रावता तो रोखडोच हुसक्या मेकळो जातलो. आपणाक मानवतात तसल्यांक सोदूंक ती आपुणूच सगळ्याक भोंवता आनी ताचे वाटेरूच मोयपासान तांकां दिश्टी पडटा आनी तांच्या सगळ्या चिंतनांनी ती तांकां भेट्टा. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. परतून म्हणया. देवा म्हज्या देवा म्हजो आत्मो तुका तानेला. सुकी भूंय उदकाक रावता तेच परी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका उतरयता पवित्र जाग्यार तुज्या. मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन, काळीज म्हजें आशेता. आमचो जबाब, देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. तुजी पदवी आनी महिमा रावता हांव पळोवंक भोगूंक, तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता म्हज्या देवा. म्हजें ओंठ तुका तुजी तोखणाय करतले निरंतरी, दिसान दीस तुका दिनवासता, हात जोडटा तुज्या नांवाक. आमचो जबाब, देवा देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. तूं जालोय सर्वेस्परा, म्हजो एकलोच आस्कारी, तुज्या पाकट्याचे सावळेंत खुशालकायेन मुरगट्टा. हो पळय म्हजो आत्मो, तुकाच तो चिकटून रावता. उजवो हात तुजो उबार, तूंच म्हाका दयेन सांबाळ. जबाब, देवा म्हज्या देवा, म्हजो आत्मो तुका तानेला. बागेवन पावलोन तेलेसॉनीकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, बोरवासो नासनाल्यान येरा मनशा पोरी तुमी खंती बरीत जायना जावन मरणाची न्हीद न्हिदल्यांत. तांचे विशीं सत तें तुमी जाणा जालीं म्हाका जाय. जेजू मेलो आनी पुनर्जीवन जालो म्हूण आमी तो सत मानता. तेच परी जेजूचेर वावाट दवरून मेऱ्यान तांकां देव ताचे बरोबर परतून हाडटलो. सोम्याचे शिकवणेंतलें आमी तुमकां सांगचें आसा तें हें, सोमी येता तेन्ना आमी जिवी उरतल्या तीं मेल्यान तांचे आदीं वेची ना. तर हुकूम परगट्टल्या मा देवदूताचो ताळो गाजतलो आनी देवाचो कोर्नो वाजतलो तेन्ना सोमी आपूण खाशा स्वर्गा वेलो देंवतलो आनी क्रिस्ताचेर बावाट दवरून मेल्यान तीं पयलीं पुनर्जीवन जातली. त्या उपरांत आमकां तेन्ना पर्यान जिवी उरतल्या क्रिस्ताक अंतराळार मेळचे खातीर तांचे बरोबर कुपांचेर उखलून वतले. म्हणटच आमी सदांकाल सोम्या बरोबर आसतल्या. देखून हीं उतरां मनान धरून एकामेकाक बुजवण दियात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उद्गाराक उबी रावया. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. जागृत रावात, तयार रावात. तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळत. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. महिमा तुका आसूंया. जेजून आपल्या शिसांक ही वपार सांगली. आपल्यो दिवल्यो घेवन न्हवऱ्याक येवकार दिवंक भायर सरलेल्या 10 आंकवारी भाशेन सर्गीचें राज. तांतल्यो 5 पिसांट आनी 5 शाण्यो आसल्यो. 5 पिसांट आंकवारींनी दिवल्यो घेतल्यो खऱ्यो, पूण आपणा बरोबर तेल घेतलें ना. शाण्यांनी दिवल्यां बरोबर आपल्या आयदनांनी तेलूय व्हेलें. न्हवऱ्याक उशीर जालो आनी त्यो सगल्यो झेमेवंक लागल्यो आनी न्हिदल्यो. पूण मोदयांनी बोबाळ आयकूंक आयलो, पळयात न्हवरो पावत येता, ताका स्वागत दिवंक भायर सरात. तेन्ना त्यो सगल्यो आंकवारी उठल्यो आनी आपआपल्यो दिवल्यो तयार करूंक लागल्यो. पिसांटांनी शाण्याक म्हणलें, तुमचें इलें तेल आमकां दियात, आमच्यो दिवल्यो पालवतात. पूण शाण्यांनी अशी जाप दिली, एका वेळार तुमकां आनी आमकां पावोशें तेल ना जायत, विकतल्यांगेर वचून तुमी तेल घेतल्यार बरें. त्यो तेल विकतें घेवन येतात म्हणसर न्हवरो पावलो. तयार आसल्यो त्यो ताचे बरोबर लग्नाच्या वस्त्र्यान भितर गेल्यो आनी दार बंद जालें. उरलेल्यो आंकवारी उपरांत पावल्यो आनी म्हणूंक लागल्यो, सायबा सायबा आमकां दार उगड. पूण ताणें जाप दिली, हांव तुमकां खरेपणी सांगता, हांव तुमकां वळखना. म्हणटोच जागृत रावात, कित्याक दीस न्हय म्हूण गोडी तुमी नकळत. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमानी. वखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो आनी खेरीत आपुरबायेच्या भुरग्यांनो, वेदी सेवकांनो, आयज आमच्या दोन प्रांतान आमी ऑल्टर सर्वस डे वेदी सेवकांचो आयतार मनयता. आनी आयचो नियाळ खेरीत भाशेन हांव वेदीक सेवकांचेरूच करूंक सोदतां. वेगवेगळ्या फिरगोजांनी जंय जंय हांवें वावर केला थंयसर हांवें वेदी सेवकांचो वावर पळयला, तांची सेवा हांवें पळयल्या. हे फिरगोजेन वेदी सेवकां कोण भाशेन उमेदीन सेवा करतात वेदीची तें हांवें पळयलां. आनी हें मनान धरून वेदी सेवकांचे 5 गूण एके भाशेन सभी माजार हांव दाखोवंक सोदतां. पयले सुवातेर वेदी सेवक जावन आसात एन्थुजियास्टीक सर्वस, उमेदीन भरलेले सेवक. हे आमी पळयता कोण भाशेन उमेदीन वेदी सेवक जेन्ना जमाती आसतात तेन्ना आदी फुडेंच येतात. 4 मिटींग आसल्यार 3:30 रेडी आसतात आनी त्याच बरोबर कसलोय वावर करतात ती उमेदीन करतात. वेदीची सेवा कितली उमेदीन करतात. कांय फावटी हांवें पळयलां थोडे फिरगोजांनी आपूण वेदी सेवा करूंक फुडें सोदतात, जाते फावटी तांकां मारकार करूंक ना तेन्ना पासून ती आपूण सर्व करूंक सोदतात. हे भाशेन आमी पळयता वेदी सेवकां सगळें कितली उमेद आसा, सो मच ऑफ एन्थुजियाजम जे तांचे सगळें दिसून येता आनी दुसऱ्यांकूय उमेद हाडटात. अशें आमच्या जिवितान आमी म्हणूं येता पाद्रिनी पासून जेन्ना वेदी सेवकां ही उमेद दाखयतात आमकांय तांची सेवा करूंक, तांकां कितें करूंक आमकां बरें दिसता. So altar servers are really enthusiastic servers. दुसरो गूण वेदी सेवकां सवेंत आमी पळयता तो म्हणल्यार they are joyful servers. ते खुशालकायेन सेवा करतात, वेदीची सेवा करतात खुशालकायेन, जमातींक येतात खुशालकायेन, कसलोय वावर कसो आसा हांसत्या तोंडान करतात. म्हणटच तोंड वांकडें करून न्हय पूण खुशालकायेन ती सेवा दितात. काय बरी ही खुशालकाय तांचे सवें पळोवन आमकांय खुशालकाय भोगता. पूण वेदी सेवकां सवें हो गूण कितें भाशेन पोजडलो आमी पळयता. तिसरे सुवातेर वेदी सेवक they are active servers, जिवाळ जिवाळ ते जावन आसात. जशें परी आमचो भीष्म साहेबूय ह्या गोंवळीक वर्सान तो म्हणटा आमी जावंक जाय जिवाळ जेजूचे सेवक, आमी जावंक जाय जिवाळ जेजूचे गवाय. जे कोण शेणमोडे आसात, जे कोण लुकवॉर्म आसात तांकां आमी जिवाळ करतले जाल्यार आमी जिवाळ आसूंक जाय. पूण केल्ले भाशेन वेदी सेवक जिवाळ सेवक जावन आसत. होय गूण तांचे सगळें पळयता हांव. They are active in their service, in their ministry. चवथो गूण वेदी सेवका सगळ्यांचो आमी पळयता तो म्हणल्यार they are faithful, विस्वाशी. कसलोय तांच्या हातान तर वाव दिलो जाल्यार आमी जाणाव की कशेय भाशेन कोत्तली. एक पोस्टर कर म्हूण हाडल्या हाड म्हूण सांगल्यार ती करून रेडी कोत्तली आनी कितें करपाचें आसा ती फेथफुली करतात. तेच परी वेदीची सेवा करता तेन्ना ती विस्वाशीपणान आपलो वावर करता. ज्या ज्या दिसा ज्या ज्या वेळाक तांकां नेमलोली आसात ती फेथफुली विस्वाशीपणान आपली सेवा दितात. होय गूण वेदी सेवकां सगळें पळयता हांव. आनी पांचवो गूण जो वेदी सेवकां आमी सगळें पळयता तो म्हणल्यार they are watchful, they are careful. ती जागृत. बरी करून जेन्ना मीस चलता तांणी सारकें जागृतायेन रावचें पडटा. खंयच्या वेळार कितें करूंक जाय, कसलो वावर करूंक जाय, कसली सेवा दिवंक जाय, हे खातीर तांणी झेमूंक जायना, तांणी जागृत रावचें पडटा. They have to be watchful, vigilant. हो गूण तांचे सवे आमी आमकां वेदी सेवका सवे आमकां दिसून येता. पूण बाबडीनो हे चार गूण आनीक जायते गूण आसात वेदी सेवका सवे, पूण खेरीत चार गूण आयज हांवें तुमचे मुखार दवरल्यात. Also keeping in mind that there were 5 wise virgins. आयच्या शिववर्तमानान जेजू वपार सांगता 10 आंकवारींची. म्हणटच हांगासर तुमी दिवल्यो पळयल्यात, आमी 5 दिवल्यो केल्ल्योत आनी 5 दिवल्यो एके भाशेन खुणायता 5 हे सोबीत गूण जे वेदी सेवकां सवे आमकां दिसून येता. आयच्या शिववर्तमानांत आमी आयकलां जेजू 5 आंकवारीची वपार घालता. तातूंतल्यो 5 पिसांट आसल्यो, 5 शाण्यो आसल्यो. What was the difference? दोगांयनी तांणी दिवल्यो व्हेल्ल्यो, पूण पिसांटांनी एक्स्ट्रा ऑयल व्हरूंक ना. घडये केन्नाय न्हवरो येवपाक उशीर जावं येतालो. They did not have the foresight to prepare themselves, to be watchful, to be vigilant. पूण शाण्यांनी ओगळें तेल व्हेल्लें, कित्याक ती जाणां घडये न्हवऱ्याक येवपाक उशीर जातलो. आनी तशेंच घडटा, न्हवऱ्याक उशीर जाता, ज्यो कोण एक्स्ट्रा ऑयल व्हरूंक नासली तांच्यो दिवल्यो पावोंक लागतात आनी ती म्हणटात शाण्यांक म्हणटात आमकां तुमचें तेल इल्लें आमकां दियात. पूण शाण्यो कितें म्हणटात, एका वेळार तुमकांय आनी आमकांय फावो तितलें तेल पावना जायत, विकतेल्यांगेर वचून तुमी घेवन घेतल्यार बरें. आनी ह्यो पिसाण आहा त्यो विकतेल्यांगेर वेता म्हणल्यार न्हवरो पावून सोदता आनी ह्यो ज्यो कोण जागृत आसल्यो तयार आसल्यो तांकां घेवन तो लग्नाच्या वस्त्र्यांत भितर सोदता. आनी ही कोण तयार आसली शाणी तांकां ह्या न्हवऱ्याच्या उत्सवांत, ताच्या काजाराच्या उत्सवांत वांटो घेवंक भाग मेळटा. म्हण मोगाच्या भावा भयणीनो, किर्तापूरबायच्या भुरग्यांनो, हे साबार गूण आमच्या वेदी सेवकां सवें जे आमकां दिसतात ते आमच्या सगळ्या सवें दिसूंक जाय. आमी जावंक जाय जेजूचे सेवक, कुशाल सेवक, उदार सेवक, watchful, vigilant, active, faithful, joyful witnesses of Jesus, joyful servers of Jesus. हे गूण आमच्या जिवितान आमी आपणावंक देवाचो आदार मागुया. जो देव जावन आसा एक जाणवायन भरलेलो देव. आयचें पयलें वाचप आमी जाणवायच्या पुस्तकांतलें आमी आयकलां. खरी जाणवाय कोणा सवें आसा? खरी जाणवाय देवा सवें आसा. देव जावन आसा ओरोम जाणवायेचो, म्हणून ताचे सवें आमकां खरी जाणवाय मेळटा. तशें बरी आयचें पयलें वाचप सांगता जाणवाय पोरजोडीत, तिजो पोरजोल उणो जायना. तिजो मोग कोत्तात ती तिका रोखडीच सोदून काडटात आनी सोदतल्याक ती मेळटा. म्हण जाणवायचे सुवातेर आमी तो देवाचें नांव घातलें जाल्यार आमकां खरी समजणी ह्या वाचपाची आमकां मेळटा. देव जावन आसा पोरजोडीत आनी ताचो पोरजोड केन्नाच उणो जायना. पूण बाबडीनो आमच्या जिवितान एके भाशेन आमी म्हणूं येता दिवल्यो कश्यो जेजूच्यो. आमच्या बावतिज्माच्या दिसा आमी जेजूचो उजवाड घेतला. आनी ह्यो दिवल्यो सदांच पाल पेटलेल्यो उत्तल्यो जाल्यार त्यो आमी तेलान सारूंक जाय. तेल गरजेचें आनी हें तेल म्हणल्यार देवाची जाणवाय आमकां गरजेची. तरी जाणवाय आमकां मागुया. आमचो पोरजोड आमी सदांच जळटो सांबाळूंक. ते भाशेन जेजू म्हणटा, तुमी संवसाराचो उजवाड, तुमी प्रितमेचें मीठ. तर आमच्या जिवितान आमी हो देवाची जाणवाय आमी घेवन आमी सदांच हे गूण जे आमी आतांच नियाळ्ळ्यात ते आमच्या जिवितान सांबाळून जेजूचे आमी सेवक आमी जावं, उर्बेन बोललेले सेवक आमी जावं, ताची गवाय आमी जावं. आयच्या मिसान जेजूची कृपा आमकां जण एकल्याक मागून घेवया. सगळीं आतां उबी रावया आनी बरोबर आमच्या बाबार्थाची उचारणी करुया. सत मानता देवाक, सर पुर्विदार बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक तशें एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक, तो पवित्र आत्मे वरवीं गोरबी संभवलो, आंकवार मारी थावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्वबेदरा देव बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकदार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासनाचें जिवीत. आमेन. जेजू आमचो सुमी आनी आमचो इश्ट आमकां म्हणटा, दीस न्हय म्हूण गोडी तुमी नकळत, देखून आमी जागृतायेन बोलली जावंक देवाचो आदार ह्या वेळार मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी समेस्तांचें बरें चिंतून सगल्यांच्या जिविताच्यो दिवट्यो पेटलेल्यो सांबाळूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जबाब. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी वेळाचो दुरुपयोग करिनासतना सर्गीचें राज आसा हें मनान दवरून परजे पासत आपणाक फावो केल्ल्या वेळाचो बरो उपयोग करूंक तांकां बापाचो आलाशिरो मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोता तुका. आमी हांगा एकठांय जाल्यान ती आमच्या सगळ्या पिशेपणा पयसावन सर्गीच्या राजा पासत व्हड शाणेपण जागृतायेन सांबाळूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोता तुका. आयज वेदी सेवका खातीर मागतना तांणी सदांच सोत्रायेन वेदीची सेवा करूंक आनी जेजूक आपल्या साद्या स्वभावांतले गवाय दिवन जेजूक आनी तांचे वरवीं आमकां देव आपोवणी फावो जावं खेरीत तांकां बापाची मजत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणें कोता तुका. भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजून आमकां स्वर्गीय राज्यान भितर सरूंक जागृतायेची वाट शिकयल्या, तर आमच्यो पेटलेल्यो दिवट्यो घेवन ताचे बरोबर भितर सरूंक आमकां तयार कर आनी आमकां जागृतायेन भर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तुज्या पवित्रण्या मुखार बापायक चुनो दवो जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उण्या भितर लिपतात कोण यो तशी जेजू सोंपें सोंपली किरकोळ पातकी भुरगीं तुजी नोवाच्यो कोणयो आमी उदकाचे तेंबे आमी जेजूचे सांदे आमी जेजूचे सांदे आमी नोवाच्यो कोणयो आमी उदकाचे तेंबे आमी जेजूचे सांदे आमी जेजूचे सांदे आमी. मोचे बाबा भयणीनो, हें आमचें बलिदान सरपविदार देवा बापाक मानता तसलें सामण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानान तुज्या पुताच्या कोस्ता मरणाचो समोरम आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान जेजूच्या कोस्तांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व बिदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या कायद्याचो आमच्या असक्त विनाशी सैमाक तुवें तुज्या अगणीत पदवेचो आदार दिलोय. पूण सोडवण आमा मनशांची आमचे सारके एकल्यानूच करची. मनशान अगडायलोली इश्टागत तुजी जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं खूद मनशान परतून जोडची. ही येवजण तुज्या मोगाची तातूंत अदीक परजळटा महिमा तुजी. देखून त्याच जेजू उदेशी देवदूतांचो सगलो दलबार संतोसान बरोवन तुजे मुखार तुका वाखाणटा वयर सर्गार. तांचे वाखाणणेक आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गुट परगोटुया. सोम्या जेजू आमी उंडो खाता आनी एकाशिंतले पियेता, तितले फावटी तूं भोवान येसो आमी तुजें मरण परगोटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी मुक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणेची काल तुका समोर दिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रतिमेचेर विसावले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बायगून बापा, फिलीप नेरी आमचे गोळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्शांतपणाचो भरोसो दवरून मेल्यात त्या आमच्या भयणी भावांची काकूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समजतांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समजतांची दया करून मागता. आमकां मरे देवाचे मागीर सांगाती तुज्या पोती भगवन दिसे भगवन दूद उता सरकारेन तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सदां सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. तुजो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. आमी सगळीं जाण आसा सर्गींच्या बापाचीं भुरगीं जेजूचीं पाटलावदारां. तर बापाचीं भुरगीं कशीं आनी जेजूचीं विस्वासी पाटलावदारां कशीं आमी आमची सेवा मोगान, खुशालकायेन, उदारपणान, उमेदीन, विस्वासीपणान आमी दिवंक जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापाचो आदार मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशनोत रेखता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कुडान रगत आमी सेवंक वेता ती आमचेर सुट्टी आनी खास चडिना जावं, पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. हो जेजू आमचो मोगाचो इश्ट, जो आमची सेवा मोगान मानून घेता. इश्ट देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं जावन आसा सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. लोक संपर्क साधना वरवीं ह्या मिसान वांटो घेतिल्लें पासत आमी कितें तें मागणें आत्मीक कमिन्यांव आमी म्हणटा. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हजें काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिलो कडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. कोणबाळ्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचे पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सर्गीचें बळ खऱ्या मनान केल्ले साकरेन आमचे भितर तोखच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसुया. देवाची कृपेन आनी इग्रोज मातेची रिती प्रमाणे लग्न जावंक फुडें सरल्यान हेस्टन विवियन लोबो, आंकवार पूत मेल्विन लोबो आनी आयरीन लोबो रावता बेंगलोर, आनी सिबील पारास, आंकवार दू कायतानो पारास आनी लिबेराता कातारिना रोजा पारास रावता रानोय किटला आल्दोना. ही जावन आसा तिसरी चीट. देवाची कृपेन लग्न जाता सुशांत नेविल फिग्रेडो, आंकवार पूत नेल्सन झेवियर फेर्रांव फिग्रेडो आनी जेनिफर मारिया फिग्रेडो रावता रानोय आल्दोना, आनी लियन मिनेझस, आंकवार दू दोमिंगोस मिनेझस आनी लिरा मिनेझस रावता रिबांदार. ही जावन आसा तिसरी चीट. देवाची कृपेन लग्न जाता टेरी डायस, आंकवार पूत लुईस डायस आनी आना फ्रांसिस्का फेर्नांडीस रावता आजोसी, आनी आंजेलिना मिनेझस, आंकवार दू एंथनी सेबास्तियान मिनेझस आनी औरेलिया एलोजिया मिनेझस रावता किरणी किटला आल्दोना. ही जावन आसा तिसरी चीट. देवाची कृपेन लग्न जाता फर्डिनंद रॉड्रिगीस, आंकवार पूत बेंजामीन रॉड्रिगीस आनी पेर्पेतुआ रॉड्रिगीस रावता ओशेल, आनी आलिदा एस्कॉलास्तिका पिंटो, आंकवार्दू थॉमे पिंटो आनी मारिया आन्सेल्म गोयसी पिंटो रावता गोनकोय आल्दोना ही जावन आसा तिसरी चीट. देवाचे कृपेन लग्न जाता डेजमन डेमियन फेर्नांडीस आंकवार्दू जॉन सातिरो फेर्नांडीस आनी रुफिना मातिल्दा फेर्नांडीस रावता सालिगांव आनी सरीना स्टेफी डिसा आंकवार्दू फ्रांसिस्को डिसा आनी पेरपेतुआ डिसा रावता कुशें कोरशें आल्दोना ही जावन आसा दुसरी चीट. हांच्या लग्ना विशीं कसलीच आडखळ आसा जाल्यार सांगून दिवपाक कायदो आसा. सुमानाची कार्यावळ मेलोल्यांक मिसां सोमारा दीस कायतानो आंतोनियो डिकॉस्टा पयल्या वर्साची मीस सोडो. बुधवारा दीस थियोफिलो सेबास्तियांव फेर्नांडीस सोडो पयल्या वर्साची मीस. सोनवारा दीस बेविंदा डिसोजा सोडो पयल्या वर्साची मीस. बाबा भयणीनो, ह्या फाटल्या दिसांनी आमी करून आयल्या तशें एकामेकाची सेफ्टी मनान धरून सगळे एसओपी सांबाळून दिसपटी आमी एकूच मीस समोरमताव. ही मांडावळ फुडल्या दिसांनी आमी पाळटले. आमी सुमानाच्या दिसांनी सकाळच्या 7 वरार एकूच मीस आनी आयतारा दीस 8 वरार एकूच मीस समोरमताव. मांडावळ थारायलेले प्रमाणे एक एक दिसा एक एक नेमलेलो समुदाय वो जमो मिसान वांटो घेता. मिसान वांटो घेवंक सोदतल्या समुदायाच्या वो जम्याच्या वांगड्यांनी आदी फुडेंच इगर्जेच्या ऑफिसान येवन नांव बरोवचें आनी मास टोकन्स व्हरचें. नोव्हेंबराच्या म्हयन्यान सुमानाच्या दिसांनी नेमलेले समुदाय त्या त्या मिसान वांटो घेतलेत. आयतारांची मांडावळ अशी जातली. पयल्या, तिसऱ्या आनी पांचव्या आयतारा 65 वर्सां आनी अदीक आसलेल्यांक मिसान भाग घेवंक मेळटले. दुसऱ्या आनी चवथ्या आयतारा 10 वर्सां सकयल आसलेल्या भुरग्यांक आनी तांच्या आवय बापायंक वांटो घेवंक सोयीक मेळटलो. वांटो घेवंक सोदता तितल्यांनी ऑफिसान नांव बरोवचें आनी मास टोकन्स व्हरचें. फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व पद्दतीन मिसान भाग घेवंक मेळटले. आयज गौडीक फिरगो सभेची जमात पॅरीस सेंटरान जातली. सकाळच्या 9:30 ते 10:30 वाजता. फिरगो सभेच्या वांगड्यांनी मास्क घालून वेळार येवचें आनी सोशल डिस्टन्सिंग सांबाळचें. आयज आमच्या दोन प्रांतीक वेदी सेवकांचो आयतार पाळटा. आमचे फिरगोजेन उर्बेन आनी खुशालकायेन सेवा दितल्या आमच्या वेदी सेवकांची अपुरबायेन आमी तुस कोत्ता आनी पेस पिडा बेगिनूच नपय जावन नव्यान तांचे सेवेची वाट पळोवन रावता. मिसावांचे कॅलेंडर्स आनी कवरां आयलोलीं आसात ती दर एका कुटुंबाक आमी पाठोवन दिता. मिशन कॅलेंडर्स आमी फ्री वांटल्या. मिसावांच्या वावरा पासत कुशेन तुमची फुलना बाकली कवरान घालची आनी खंयच्याय दिसा डोनेशन बॉक्सांत घालची ना तर इगोर्जेच्या ऑफिसान हाडून दिवची. आयच्या सेवा धर्माची मांडवळ बरी भाशेन केल्ल्या आमच्या वेदी सेवकांक आनी एकेरीत भाशेन आपली उदार काळजान सेवा दिल्ल्या आमच्या व्हॉलंटियर्सांक आमी काळजान थावन देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या वेदी सेवकांक आमी आयज हॅपी ऑल्टर सर्वस डे म्हज्या याज्ञीक बाबांच्या नांवान तुमकां आवडयता. तुमकां सगल्यांक सूख शांतीचो आनी बरी भलायकेचो आयतार आनी सातोडो आमी आवडयता आनी मागता. आशिर्वाद घेवंक उबी रावया. सर्वेस्पो तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तकल्यो बागोयात. सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी सांबाळूं. आमेन. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोवन तो तुमकां मोयपासान आनी काकलुतीन वागोवं. आमेन. दुलोबायेन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तुमकां दिवं. आमेन. आनी सर्वविदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवूं आनी तुमचे सोबें सदां आसूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Sotha Santa Shelia Kaldar Moshe Forfi भितर सरल्यार कोणू तो जावं जातलो साल्वार सोरो ताका सुभामुदार ठेवता विश्वास सदां सुशेग आमा शेळया गवळ्या शिसू एका चिनान दवरचो म्हूण ठेवता विश्वास सदां सुशेग आमा शेळया गवळ्या शिसू एका चिनान दवरचो म्हूण स्वर्गा साकून आयला देवू दुस्मानांतली सोडून दिवून मोशा शेळयांक आयला घेवन सासणी जिवी मोशे फाटून ठेवता विश्वास सदां सुशेग आमा शेळया गवळ्या शिसू एका चिनान दवरचो म्हूण ठेवता विश्वास सदां सुशेग आमा शेळया गवळ्या शिसू एका चिनान दवरचो म्हूण बरो गवळी हांव शेळयांचो तांचे खातीर तयार मरूंक आयल्यार दुस्मान हांव पळोना तांकां सोडून हांव वचोना ठेवता विश्वास सदां सुशेग आमा शेळया गवळ्या शिसू एका चिनान दवरचो म्हूण ठेवता विश्वास सदां सुशेग आमा शेळया गवळ्या शिसू एका चिनान दवरचो म्हूण. देवा मंदिरांतली आतां खुशाल कालसान देवा शांतीन भायर सरून घरा वता. हालेलुया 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 एकठांय जेन्ना आमी वांटून घेतला उंडो सोरो एका स्थळान आमच्या देवाक कुशालकायेन निवास गायलो. देवा मंदिरांतली आतां खुशाल कालसान देवा शांतीन भायर सरून घरा वता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया